जो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो कसो खंय पावला कितें जालो फुटसालाचो प्रोजेक्ट आमचो सगळो जाला. आतां मंत्र्याची डेट घेवन आमी इनॉग्रेट करतलो. आमी 26 तारखेक म्हणटाले, 26 तारखेक जाल्लो, पण मोस्टली वी आर थिंकींग शिवजयंती दिसा आमचे म्हणटात हावजींग बोर्डातले लोक आनी तो अध्यक्ष सगळे म्हणटात की आमी शिवजयंती दिसा हें करपाचो. बरो फुटसाल जालो, एक दीस येवन पळय तूं. फाटल्या दिसांनी थोड्यांनी ऑपोजिशन म्हणलेलो आजुनूय आतां स्टार्टूच जायना बा म्हणून. आतां येदो व्हडलो फुटसाल 5000 स्क्वेअर मिटर बांदता 1-2 वर्सां लागतली. थोडो टायम जास्त जाला ना न्ही, बिकॉज ऑफ सम टॅक्निकल इश्यू. पण फुटसाल ग्राउंड रेडी जाला. येवन पळयात, 4 कोटी सरकारान म्हणल्यात 5000 स्क्वेअर मिटर जागा भितर फुटसाल आसा, क्रिकेट पीच आसा आनी 2 बॅडमिंटन ग्राउंड आसा, प्लस गूड वॉकिंग ट्रॅक आसा, सबंद अरावंड आसा. दोतोर बिचोली म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन आसतलें आतां, सो कशी तयारी आसा तुमची? पळय, बिचोली म्युन्सिपाल्टीचें कशें आसा, हांव तुमकां सांगलां तसं हांव पार्टी बरोबर आसा. सगळे पार्टीचे कॉल घेतले, पार्टी डिसायड करतले, जे कॅन्डिडेट आसा तांच्या बरोबर हांव रावतलो, तांकां निवडून हाडपाचें काम करता. ऑपोजिशन तर आसतलेंच, पूण भिवपाची गरज आसा. भिवपाची गरज ना.